Angered by the Assembly's disapproval of Reginaldo's Goan origin resolution, revolutionary Goans have promised to cut short the honeymoon period of migrants. In a press conference, they despised the Assembly for not passing the Pogo bill, saying that the MLAs just wasted time by reciting poems and talking about portraits rather than placing Goans before migrants. They also said that Goans should be given housing board plots without domicile. Revolutionary Goans have vowed to spread awareness of the bill by issuing leaflets and a special helpline along with a Pogo Yatra. लास्ट 20 दीस जाले तुमी पळयता गोंयांत आमची मान्सून सेशन असेंब्ली चल्लेली. हे 20 दिसांक भरपूर विशय असेंब्लीन मांडले, भरपूर डिस्कशन जालें, टायमपासूय जालो, झगड्यो जाले, माकड म्हटले, रेडे म्हटले, खूब कितें कितें जालें. पूण जें खरें जावपाक जाय आसलें, जे असेंब्लीन खरें जें जावपाक जाय आसलें तें असेंब्लीन जावंक ना. हे असेंब्लीन आमकां दिसतालें की आमचो जो सरकार आसा, आमचे जे MLAs आसा ते खंय तरी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन म्हणजे गोंयकार कोण हे खंय तरी डिफायन जातले म्हणून. पूण हे 20 दिसांक हें डिफायन करपाक आमच्या हे असेंब्लीक आनी तेंचे मेंबर्सांक टायमूच मेळोंक ना. तुमी जाणा आसतले की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील रेव्होल्युशनरी गोवन्सान सबमीट केल्लें आनी तें बील जेन्ना सबमीट केल्लें तें आमी 40 आमदारांक व्हरोन तेंच्या ऑफिसान इनवर्ट केल्लें. पर्सनली तेंच्या ऑफिसान वचोन 40 आमदारांक आमी तें दिल्लें. पूण हे 20 दिसांक एक लास्ट दीस सोडलो जाल्यार बाकीचे दिसांक एकाय आमदाराक फावोंक ना की हे बील टेबल करचें, हो इशू असेंब्लीन मांडचो, हें खंयच जावंक ना. सो हेच्या वयल्यान हें सिद्ध जालें, हें प्रूव जालें की जे आमचे आमदार जेंकां आमी निवडून हाडला, गोंयकारांनी निवडून हाडला, ते आमदार तांकां गोंयकारांचें कांयच पडलेलें ना. हेचें सिंपल रिजन म्हटल्यार आयज गोंयांत जी जाल्ली आसा मायग्रंट वोट बँक, जी ह्या आमदारांनी आपली मायग्रंट वोट बँक करून दवरला पळय, तेका लागून आयज तांकां गोंयकारांचे, गोंयचे आनी गोंयकारांचे कांयच पडलेलें ना. म्हणून हो इतलो इम्पॉर्टंट विशय आयज गोंयांत आख्खे गोंयभर डिस्कशन चल्लां की गोंयकार कोण. आयज मायग्रंट बिनेस जे भायले लोक येवन आयज गोंयांत जो धुमाकूळ घालतात तेजेर सगळ्यांची चिंता आसा, सगळ्यांक आयज काळजी आसा की गोंयचें कितें जातलें म्हणून. आनी कितल्याशा लोकांनी जेन्ना आमी सिग्नेचर कॅम्पेन पासून केल्ली तेन्ना कितलेशे ऑलमोस्ट 10,000 लोकांनी सिग्नेचर मारलेले हे पोगो बिलाचेर की तांकां दिसतालें की असेंब्लीन पडपाक जाय आनी हेचेर खंय तरी रिजल्ट येवपाक जाय. पूण 20 दीस हे हेचेर कांयच निर्णय येवंक ना, कांयच येवंक ना. जेन्ना आमी हें बील दिलें आमी एक्सपेक्ट करताले की हेंचे सगळ्यांचे कोण ना कोण तरी एडवोकेट आसतले, तेंचे लिगल सपोर्ट तांकां आसतलो आनी ते लिगल सपोर्ट आपले कोण लॉयर्स आसा, एडवोकेट आसा तांकां घेवन हें बील स्टडी करतले आनी आपल्या तरेन ते असेंब्लीन मांडटले म्हणून. पूण हे आमदारांनी तें बील पळोवंक पासून ना अशें आमकां दिसता. पळोवंक पासून नासतलें. तेंच्या ऑफिसान तें इनवर्ट जालां, तांकां तें येयलाय जाल्यार खबर आसा काय आमकां खबर ना. म्हणजे तेंच्यांनी दाखोवन दिलें की हें बील आनी गोंयकार हेचो आमकां व्हॅल्यू आयज ना. आमकां जर कितें व्हॅल्यू आसा जाल्यार तो फक्त मायग्रंट वोट बँक, मायग्रंटांक कामां दिवपाची, मायग्रंटांक आमचे कम्युनिटांत जागे दिवपाचे, मायग्रंटांक लायट दिवपाची, उदक दिवपाचें आनी तेंचें वोटींग कार्ड करपाचें. हेंच इम्पॉर्टंट आसा, हें तेंच्यांनी दाखोवन दिलें. आमचे जमनी आयज आमचे इंडस्ट्रीज येतात, हांगा इंडस्ट्रीज येतात, तेचेरूय तुमचो कंट्रोल ना. आयज आमची हांगा एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट हाडूंक सोदता तेचेरूय तुमचो कंट्रोल ना. कसल्याच विशयाचेर तुमचो कंट्रोल ना. आनी तुमी आमचे जमनी काडून काडून भायल्या लोकांक दीत आसा 15 वर्सां 25 वर्सां नांवार. आयज तुमी 15 वर्सां 25 वर्सां रेजिडंट सर्टिफिकेट अक्षरशः सेल जाता. आयज वोटींग कार्ड सेल जाता. गोंयांत पावलोकूच ताका वोटींग कार्ड, आधार कार्ड सगळें मेळटा. जाल्यार 15 आनी 25 वर्सांची हेची लायकी तरी कितें आसा. आमी म्हणटा तुमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन डिफायन करपाक जाय आसलो, तो जावंक ना. आनी हे जे बील आयज रेजोल्युशन फाटीं घेतलें पळय तें आमकां वायट दिसलें. हो विशय दनपारां येयल्लो, रातभर तांकां सांज मेरेन टायम आसलो, रात मेरेन असेंब्ली चलता आसली, हेचेर कित्याक डिस्कशन जावंक ना. आयज हे असेंब्लीन तो ढवळीकर कविता म्हणटा, तो थंय टायमपास करता.
आयज कविता म्हणून तुमी जेन्ना टायमपास करता हांगा भुरग्यांचे तुमकां पडलेलेच ना, तुमी तुमच्या भुरग्यांचें लायफ सेटल केल्लें आसा, तुमी जोडून दवरलेलें आसा, खावन दवरलेलें आसा. पूण आमी जे भुरगे आयज गोंयांत शिकयतात आवय बापूय आनी आमी आयज यूथ आख्खे गोंयचे आसा पळय, तेंचें तुमकां कांयच पडलेलें ना. तेचेर डिस्कशन करपाक जाय म्हणून कांय ना. तुमी थंय येरे पावसा म्हणटा आनी फालतू कविता म्हणटात, थंय टायमपास करता. हेचो मिनींग कितें? हेचो मिनींग इतलोच की तुमी कितेंय करून तुमकां मायग्रंट वोट बँक तुमचें सांबाळपाक जाय, दुसरें कांय न्हू. दुसरो जो विशय आसलो तो नेम चेंज अमेंडमेंट. नेम चेंज अमेंडमेंटाक आमी मागलेले की हे नेम चेंज जे आसा ते कंपल्सरी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हेकाच अलॉट आसपाक जाय. जो 1919 चेंज ऑफ नेम एंड सरनेम एक्ट आसा 1990, तेतून फक्त हे नांव चेंज करपाक फक्त पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन तेकाच मेळपाक जाय. ते अमेंडमेंट तुमी घेवंक ना. तुमी फालतू अमेंडमेंट घातला, व्हडली एड घालपाची. कोण नांव चेंज करता तेणी मातशी एड व्हडली घालपाची, लोकांक तिची हे भायले लोक नांवां चेंज करता तेंची एड पळोवपाची आमी सकाळीं पेपर ओपन करून. हे काबरालान सांगपाचें. तेणे थंय आपली पंटेमळ आनी खंय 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 सावाड्डे सगळी थंयतून आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळी वोट बँक करून दवरला पळय, तांकां सगळ्यांक नायक आनी फर्नांडीस करपाचें ठरयलां काय न्ही. तेजेर कित्याक आन्सर दिना तो? जेन्ना आमी सांगता पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीनूच जावपाक जाय, नेम चेंज करून आमचे प्रॉपर्टी तुमी घेतात, आयज आमचे जॉब्स तुमी घेता, आयज तुमी फ्रॉड करता, आयज तुमी गोंयकारांची आयडेंटिटी घेता आनी हांकां सिरियसनेस ना. कोणूच उलयना, कोणूच आमदार उलयना. कित्याक सगळ्यांनी आपआपले पॉकेट्स केल्ले आसा वोट बँकाचे. आयज हे एसेंब्लीन इतलेंच दाखोवन दिल्लें आसा की हे एसेंब्लीत जितले आमदार आसा तांकां पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन आनी नीज गोंयकार जे आसा नेटीव गोवन्स, ते गोंयकारांचे हे आमदारांक कांयच पडलेलें ना. हे तेंच्यांनी आयज प्रूव केल्लें आसा. आयज गोंयकारांनी तांकां खंय तरी क्वेश्चन करपाचो टायम येयल्लो आसा की तुमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील हे कित्याक पयलेच दीस घालूंक ना, नाजाल्यार पयल्याच विकान घालूंक ना, आनी कित्याक तेचेर डिस्कशन जावंक ना, आनी कित्याक हे जेंकां लेटरां दिवन पासून हांकां बिलां दिवन पासून हेंच्यांनी तोंडां कित्याक उगडूंक ना. आयज अशें जालां की आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील घेता म्हणून हें सगळें चाळावलां. आयज सगळ्या सायडींच्यान फेसबुकार हेचेर तेजेर रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या अगेन्स्ट टार्गेट करता. आयज खंय तरी एक BJPची IT सेल आसा, तेंच्यांनी आयज हांव परब म्हणून तेंच्यांनी आमी ते कास्ट बेज पॉलिटिक्स करपाक लागले. परब महाराष्ट्रांच्यान येयले, आनीक खंयच्यान येयले आनी घाटी ते असले पोस्ट घालपाक लागले. म्हटल्यार आयज तुमी परते गोंयकार जेन्ना आयज आमी युनायट करपाक ट्राय करता तेन्ना तुमी तुमची डर्टी पॉलिटिक्स आसा पळय, हे सगळे पार्टी, ते काँग्रेस जावं BJP जावं गोवा फॉरवर्ड, तेंच्यांनी आपआपले IT सेल चालू दवरला रेव्होल्युशनरी गोवन्साक टार्गेट करपाक. आयज तांकां खंय तरी भंय जाला की आमी गोंयकारांक खंय तरी युनायट करता आनी हेंचे खंय तरी वोट बँक आसा पळय ते खंय तरी डिस्टर्ब जातले आनी हेंची जी फटींगपणां आसा पळय खंय तरी बंद जातली आनी लोक तांकां क्वेश्चन करपाक लागतले आनी लोक तांकां क्वेश्चन करपाक लागला. सो हेका लागून तेंच्यांनी आयज आमचेर टार्गेट करपाक लागला. आयज ते म्हाजेर पर्सनल मिम्स करता आनी कितें करता, आमकां फरक पडना. पूण हांव इतलेंच मागता गोंयकारां कडेन की तेंच्यांनी लक्षांत दवरचें की हे जे डिविजीव टॅक्टिक्स इतलीं वर्सां चल्ली, इतली जेन्ना पासून गोवा लिबरेट जाला तेन्ना पासून हेंच्यांनी आमकां गोंयकारांक फटयला आनी गोंय आमच्या गोंयकारांच्या हातींतल्यान जर गेला जाल्यार हे जे पॉलिटिकल लिडर्स आसा अजून मेरेन जे जाला ऑफ ऑल पार्टीज दे आर रिस्पॉन्सिबल. की हे पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन बील जे आमी घातलेलें तेचो इम्पॉर्टन्स आनी व्हॅल्यू हो प्रत्येक गोंयकाराक आसा आनी प्रत्येक गोंयकाराच्या काळजान आसा. जाल्यार तें पास करून घेवपाचें काम आमचें आसतलें. आमचें म्हटल्यार नॉट ओन्ली रेव्होल्युशनरी गोवन्स, प्रत्येक गोंयकाराचें तें काम आसतलें की हें बील खंय तरी पास जावपाक जाय गोंयांत. तेका लागून आमी हें बील घेवन प्रत्येक गांवांत प्रत्येक गोंयच्या घरांत पावतले. आयज आमचे जे मेंबर्स आसा, जे गोंयचे सपोर्टर आसा आनी जे हे बील सपोर्ट करता तेंच्या कडेन हांव आयज अपील करता, तेंच्या कडेन एक मागणी करता की हे जे बील तुमी प्रत्येक घरान प्रत्येक गोंयकाराच्या घरान पावोवपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची. हे बिलाचे आमी हँडआउट्स काडटले, लिफलेट्स काडटले, हेची कॅम्पेन आसतली आनी ह्या बिलाचेर आमी गोंयभर पोगो यात्रा काडटले. आतां ही पोगो यात्रा इतलेकूच की आमकां दाखोवपाक जाय की जे तुमी पॉलिटिकल लिडर्स, पॉलिटिकल पार्टीज नाजाल्यार एंटी गोवन जे सॅक्टर आसा, एंटी गोवन लोक आसा, ते लोक आयज आमकां डिवायड करपाक सोदता पळय, हे डिवायड करपाक तुमकां जावचें ना. कितें केलें इतलीं वर्सां केलें, ह्या फुडें तें जावचें ना. तेका लागून हे पोगो यात्रा आमची जातली आनी सीएमान जशें उतार दिला की नॅक्स्ट एसेंब्लीन तो बील घेतलो ना, तूं घेतलो ना तें फुडलें खबर, पूण हें बील
तुका घेवन न्हू, तुका ते पासूच करपाक आमी लायतले. ही आमची चॅलेंज आसा. 70 दिसाची चॅलेंज तुवें अजून एक्सेप्ट करूंक ना, कित्याक तुमच्या कडेन कापासतात ना. 70 दिसान आमकां जे आमी तुमकां सांगलेले आमी तुमकां गोंयकार आनी भायले कितले कामाक आसा ते सांगतले म्हणून, ती काय तुमी एक्सेप्ट करूंक ना. कित्याक तुमकां भायल्याच लोकांक भरपाक जाय IPB आनी 5PBच्या नांवान आनी IIT आनी कितें कितें हाडून. जाल्यार गोंयकारांनी आमकां सपोर्ट करचो. आमी हेका लागून स्पेशल हेल्पलायन नंबर काडटले, पॅम्पलेट्स काडटले. आमी गांवां येतले, तुमच्या गांवांत येतले. आमचे जे भुरगे आसा ते तुमच्या दारार येतले. तुमकां हे पोगो बील कितें आनी हेची गरज कितें आहा हें तुमकां आमी एक्सप्लेन करतले. सो इतलेंच सांगून गव्हर्मेंटाकूय सांगपाक सोदता की तुमी हे 20 दीस जी नाटकां चलयली, जितली बिलां पास केली, भायल्या लोकांक हाडून गोंयांत रजिस्ट्रेशन लग्नां रजिस्टर करपाक सुद्दां तुमी बील हाडलें. ही बिलां करपाक जो सगळो टायमपास केलो पळय, हो कांय फायद्याचो ना जर गोंयकार कोण तो डिफायन जायना जाल्यार. आयज गोंयकारांक आपले आयडेंटिटी राखपाक लागून पर्सन ऑफ गोवन ओरिजीन हे डिफायन जावपाची खूब गरज आसा. ती रेव्होल्युशनरी गोवन्साची गरज ना, ती गरज आसा प्रत्येक गोंयकाराची. आनी ही काळजी गोंयकारांक घेवपाक जाय आनी हो क्वेश्चन गोंयकारान आमदाराक विचारपाक जाय. आनी हे आमी विचारतले. आनी क्रांती सुरवात जाली. आनी क्रांती आनी हे रेव्होल्युशन हँडल करपाक हे पॉलिटिकल लिडर्सांक, एंटी गोवन जितले ग्रुप्स आसा तांकां हँडल करपाक खूब डिफिकल्ट जातलें, इतलेंच सांगपाक सोदता.